भारतीयांक अभिमानाची गोष्ट की राष्ट्र हे प्रथम ह्या संकल्पनेंतल्यान आयचो जो एक आमची जी संपूर्ण देशभर एक जो माहोल राष्ट्रा बद्दल प्रेम व्यक्त करपाचो जी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां भारतीयांक मेळ्ळा ताचो एक फातोर्डा भाजपा मंडळाच्या वतीन आजची ही तिरंगा रॅली आमी फातोर्डा मतदारसंघात काडटात आनी ताका बरो प्रतिसाद आज आमकां हांगा सगळ्यांक मेळिल्लो आसा। ही रॅली काडपाचो फाटले उद्देश की सगळ्याच्या युवा मोर्चा आनी भाजप मंडळ हांच्या जोड पावलान हो कार्यक्रम जाता। तर ही रॅली काडपाचो उद्देश म्हळ्यार एकूच की राष्ट्रप्रेम सगळ्याच्या जे नागरीक आसा भारताचे तांचे मदीं एक ज्योत पेटोवपाची जी तांची ती मेमरी आसता ताजी करपाची असो ताका लागून आनी एक देशप्रेम म्हणटा कितें हें सांगता सगळे हे युवा पिढी जी आसा ताका लागून तांणी ती ही जी क्रांती आसा ती फुडें व्हरची म्हणून ही आजची आमची रॅली हांगा आमी आयोजीत केल्ली आसा। ताका बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। हांव मागता आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब दिलीप नायक हांणी आजची तिरंगा ध्वज रॅली आमचे मंडळ फातोर्डेचे आणि आमचे युवा मोर्चा फातोर्डेचे हांच्यांनी म्हणून ही आयोजीत केल्ली आसा। अशी रॅली गांवांनी आनी देशभर चालू आसा। एकूण स्वातंत्र्याचें म्हत्व लोकां मेरेन ते पावचे आनी लोकांक देश प्रथम ही भावना रक्ताच्या कणाकणाक सदांच सदोदीत उरची ताज्या मुळे राष्ट्र सशक्त आनी समर्थ हें सदांच उरतलें ही हाच्या फुडें भावना आसा। आमचो रोहित वेर्णेकर आमचो युवा अध्यक्ष हांगा आसा ताणें ह्या युवांक फुडें काडून आज बरे प्रमाणात युवा हांगा आयिल्ले आसात। ताच्या बरोबर मंडळाचे आमचे सगळे पदाधिकारी भारतीय जनता पक्षाचे सगळे सभासद आनी मोठ्या संख्येन फातोर्डेच्यान नागरीक माता भगिनी बी हांगा पावल्ले आसात। भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे वंदे। आज आम्ही हांगा सगळे जमिल्ले आसा एक बायक रॅली काडपाची तिरंगा बायक रॅली। हे बायक रॅलीचो हे आसा एकूच उद्देश आसा की जे नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रायम मिनिस्टर हेणी एक अपील केल्ले की सगळे हर रविवार तिरंगा हे सगळ्यांनी 13 ते 15 तारीख पर्यंत आमी लावचो। पूण हे उद्देशा खातीर सगळ्या सांगपा खातीर आनी सगळ्या इन्फॉर्मेशन पावोवपा खातीर आमी आज ही बायक रॅली ऑर्गनायज केल्ली आसा। ही बायक रॅली आमी जे फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी भर आमी भरून लोकांक दाखोवन तांकां तेंचे भितर एक देशभक्तीची भावना वाडोवपा खातीर आमी हो प्रयत्न केल्लो आसा आनी इतलो क्रावड पळोवन आमकां दिसता आमी हो प्रयत्न आमी केल्लो तो सक्सेसफूल जाल्लो आसा। भारत माता की जय, भारतीय जनता पक्षाचा जय।